आकी पवित्र सोबा बागून जुजे आंकवार मरेचो पोती आन पवित्र घराब्याचो राखवोंडार हाची परब मनयता। जुजे एक धर्मीवंत मनीस जावन आसलो। ताणें गुप्तीन आंकवार मरेक सोडचें तारायलें, पूण देवाच्या दूतान ताका धीर आनी बोरवासो दिलो। तो एक बरो राखवोंडार म्हणून देवा बापान ताचे हातांत हो पवित्र घराबो सोंपयलो। एका बापायचो हक ताणें ताका दिलो। ताचो तीर भावार्थ आनी बोरवासो देवा बापाचेर आसलो। तो आपलें मन आनी काळीज देवाक कोळीत करतालो। पवित्र पुस्तकांत आमकां कळून येता की बायगोन जुजे एक शांत मनीस जावन आसलो। बायगोन जुजेन आपल्या पवित्र घराब्याक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडयलीं। आयज देव आमकां जण एकल्याक उलो मारता, जावंक बरे राखवोंडार आपल्या घराब्याचे आनी देवान रोचलेले आख्खे सृश्टीचे।